गरज जावन आसली। आता तुमकां खबर आसतलें आता कितल्योश्यो संस्था फुडें सरता, शेतकऱ्यांक मदत करता आनी कोणाक मदत करता, अडल्या नडलेल्या मदत करता। आता खुबश्यो संस्था आनी NGOs बाकी खूब लोक तयार जाल्या, पूण त्याच वेळार ही फार्मर्स सोसायटी एकूच आसली की जेणी शेतकऱ्यांक वयर काडले। केमिकल फर्टिलायझर, केमिकल पेस्टिसायड आनी बाकीचे इतर जे पळय हे आसले तेजो वापर भरपूर जालो, जेणे करून आमची पिकावळ जी आसा ती वाडोवपाची तेन्ना उद्देश आसलो। पूण आतां जर पळयलें आमी आनी तेन्ना आमचे एवरेज लायफ मनीस जो पळय जगतालो ती जगपाची लायफ सुद्दां मनशाची 70 ते 80 वर्सां आसली। आता हालीं वर्सांनी जर आमी पळयलें जाल्यार मनशाची लायफ सरकार सुद्दां आमचे आता सद्याक ऑर्गेनिक शेती, मागीर प्राकृतीक शेती म्हळ्यार नॅचरल फार्मिंग हेजेर सामको जोर दिता। आनी आता ह्या सोसायटीचो जो पळय उद्देश आसा तो त्यांनी मातशी बदल करून शेतकऱ्यां खातीर ऑर्गेनिक फार्मिंग आनी बाकीचे इतर जो पळय आमी शेतकार आनी आमी ज्या स्टेटीचे रहिवासी आसा, आमी ह्या गांवचे लोक आसा, हे बरें जीवन जगतले हेजेर आमी आतां जोर दिवपाक जाय। सद्या परिस्थितीन जर पळयलें जाल्यार आमी बाय डिफॉल्ट आमी ऑर्गेनिक आसा, आमी थोडे प्रमाणात शेती करता आनी ही शेती करता आसतना आमचें फ्रॅगमेंटेशन, आमची फॅमिली वाडले कारणान आमची जमनीचो आकार दिसान दीस कमी जायत वयता आनी आमी जे पळय कितें कल्टिवेट करता ते आमी स्वता पुरत्यान तरी करता। आमी जर सद्याक आमची परिस्थिती अशी आसा की आमी शेजारची राज्य जी आसा तेंचेर आमी डिपेंड आसा। आमकां जी पळय जितली भाजी पालो कितें लागता तितलोय शेजारच्या राज्यांतल्यान आमकां येता आनी त्या राज्याचो जर आमी स्टॅटिस्टिक्स जर काडून पळयले जाल्यार जर आमकां जी पळय शेजारची जी पळय राज्य येता, राज्यांतल्यान जे कडल्यान भाजी येता त्या शेजारच्या राज्यांतले जे पळय जिल्ले आसा त्या जिल्ह्याक मॅक्झिमम युटिलायझेशन ऑफ केमिकल फर्टिलायझर आनी पेस्टिसायड आनी फंजिसायड जी पळय कितें आसा, जी पळय पिकावळीचेर फवारणी करपाक जाय तेजें कन्झम्पशन, तेजो यूज आसा जो पळय तो मॅक्झिमम ह्या राज्यांत जाता आनी त्या राज्यांक ते केमिकल मारून जे पळय पिकयता ते हाडटा आनी आमकां दिता आनी आमी ते खाता। आनी जेणे करून तुमकां खबर आसा की आतां जी पळय दुयेंसां जी आसा तरेतरेची नवी दुयेंसां, कॅन्सर म्हणा किंवा बाकीचे जे पळय दुयेंसांचो प्रमाण आसा हो वाडत चालले कडेन आसा। सो आतां आमी सिरियसली विचार करपाचो टायम येले कडेन आसा आनी म्हाजी जी पळय पेडणे तालुका फार्मर्स कोऑपरेटिव्ह सोसायटी जी आसा तेंचे कडेन बी मागणी आसा की तेणी शेतकारांक ऑर्गेनिक पद्दतीन शेती करपाक प्रोत्साहन दिवचें आनी ऑर्गेनिक जे पळय इनपुट्स आसा जे पळय तेन्ना पेडण्याच्या भुरग्याक 94% मार्क पडटा, म्हणजे ते भुरगे जे असतात ते परवरीचे किंवा पणजेचे आनी म्हापशाचे भुरगे नासता की जाका सगळी ट्युशनां मेळटात आनी आवय बापूय सकाळपासून भुरग्या फाटल्यान लागतात की शी ह्या क्लासीसाक वच, तशें नासता। आमची जी भुरगीं असतात न्हू गांवांतली एकदम रॉ आसता। रॉ हाचो अर्थ कितें, कांयच फॅसिलिटी नासतना 94%, ताचेर तुमी आनी 4% घालात जर ते म्हापशा पणजे असले म्हणजे ताका कितें जालें 98% जाले। हे जे भुरगे आसा 94% ताका मातशें जर बरें गायडींग जाय जाल्यार ते हल्लीच तुमी पळयलां आसतलें, तुयेंचे एकटे भुरगे MBBS डॉक्टर जाला, तुमी वाचले आसतले, खूब बरें दिसलें वाचून। म्हणजे ह्या पेडण्याच्याच गांवांतले न्हू, खंयच्याय गांवांतली भुरगीं जेन्ना फुडें सरता तेन्ना खूब बरें दिसता। सो ह्या भुरग्यांक जर मातसो प्रॉपर गायडन्स गावात, बरे कोचिंग क्लासीस जायत, आज गरज आसा नीट क्लासीसची, जाल्यार डेफिनेटली ही भुरगीं शायन जावंक शकता। आनी शायन जावन ताच्या फुडें कितें शकता, केन्ना केन्ना आमकां खंयची गोश्ट मेळ्ळी न्ही, जे गोश्ट आतां मेळ्ळी, म्हाका आतां आयज ही गोश्ट मेळ्ळी, जेन्ना जर म्हाका हेचो व्हॅल्यू ना जाल्यार ही काडून हांव खंय तरी खाची व्हरून दवरतलो। पण जर हे गोश्टीचो व्हॅल्यू आसात जाल्यार ती शोकेसीन रोवतली। आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक जर कितें मेळत न्ही ताचो व्हॅल्यू आसता, कित्याक तांकां ताचो हंगर आसता। शिक्षणाचो बरो कसो फायदो समाजाक जातलो ही भुरगीं ती सदांच चिंतता। जाल्यार सिटीच्या भुरग्यांचें कितें आसा, हांव लोकां वयल्यान उदाहरण दिता, म्हाज्याच वयल्यान उदाहरण दिता। हांव दोतोर जालो तेन्ना म्हाका सगळ्यांक दिसतालें आनी अजुनूय दिसता, आनी आतांय तुमकां सांगता प्रोग्राम जावन ओपीडीन वचून बसतलो हो प्रोग्राम येलो जाल्यार जाता तितक्या लोकां पर्यंत पावोवपाची इच्छा आसा। पूण म्हाजी भुरगीं दोतोर जातलीं, म्हज्या घरांत आनी 7-8 डॉक्टर आसा, पण तितकी म्हाज्या इतली प्रबळ इच्छा म्हज्या स्वताच्याच भुरग्याक आसतली अशी हांव अपेक्षा धरिना। सिंपल आसा,
तांकां गावला कितें इजी मेळलेलें आसा, इजी हॉस्पिटल मेळलेलें आसा, इजी सगळो प्लॅटफॉर्म मेळलेलो आसा. घरान हांव बायल सोडून आनीक 6 भुरगे आसात. 8 जाणां घरान दोतोर आसात आनी फुडल्या वर्सा आनीक 2 वर्सांनी 10 जातली. कळ्ळें न्ही. पण ती नसतली. सो त्या खातीर सदांच हांव सांगता ह्या भुरग्यांक मातशें गायडन्स दिवचें. त्याचें अभिनंदन करता. तर ते फक्त शेतकऱ्यांची काळजी घेना तर आमच्या फुडल्या युवा पिढीची काळजी घेता. ही सगळ्यात व्हडली गोष्ट आसा. कमिंग बॅक टू खिची सोसायटी चलयतना आज 49 वर्सां हे सोसायटीक जाला. खूप बरें काम केलां. आज त्यांचं स्वतःचं सेटअप आसा, ठेव आसा. 11,000 त्यांच्याकडे आज मेंबर आसात. 2,000 ऍक्टिव्ह मेंबर आसात. हांव इतलेंच सांगता हे सोसायटीनं अजूनही खूप भरारी मारू शकता. तुमकां खबर आसा खिचोय धंदेकार त्याचो धंदो केन्ना वाडटा? त्याच्याकडे पैसे आसतुकसिनी वाडटा काय त्याच्याकडे एक प्रबळ इच्छा आसतुकसिनी वाडटा? पैसो आसता काय प्रबळ इच्छा कशी पुढे वाटतली, समाजात मोठे नाव कसे करतले, आनीकय कितली भरारी करतली हे लक्षात घे. आणि निमाणी वचना सांगता मनशान आपल्याकडे कितले डिग्री येवनी, कितली धन दौलत येवनी, केदी व्हडली संस्था जावली, तेन्ना तकलेन घालून दवरना. हांव काल आसा तोच आयज आसा, आयज आसा तोच फुडल्या 10 वर्सांक आसतलो. आणि सदांच देवान आपल्या कितें तरी बऱ्या कामा खातीर धाडला. आणि हे माझ्या हातीन बरें काम जाता हे म्हजें भाग्य आसा. आणि देवा कडेन मागपाचें हे अशेंच काम चालू दवरचें आणि अशेंच काम चालू दवरचें. 2 उतरां सांगल्या बद्दल हांव नको तुमकां आयकोंक येयलें पण